Tension has gripped parts of South Goa following the late-night demolition of temporary Gaushala managed by Dhyan Foundation on Sri Damodar Devasthan property at Deusa, Zambauli. Protesting the action, members of Vishwa Hindu Parishad and Bajrang Dal gathered outside administrative and police office in KPM and submitted a memorandum to Executive Magistrate and KPM Police Inspector. The group has demanded immediate registration of FIR, a detailed criminal investigation, and the arrest of those responsible for the demolition. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की काल पयच्या रातीक एक दुखद घटना आनी दुर्दैवी घटना जी घडल्या ताचो निशेध करपा खातीर आज आमी सगळे हांगा बजरंग दल आनी विश्व हिंदू परिशद म्हणून जमल्या. घटना अशी घडली की मध्यरात्रीक जी गो माता म्हणून आमी जाचें पुजन करतात अशा गो मातेचे गोशाळा एका रातीन सगळी उध्वस्त केली आनी गो मातेक त्या पावसान भिजत तिका रावचें पडलें. एक अत्यंत दुर्दैवी घटना आसा आनी त्या विशयान ताचो निशेध करपा खातीर आनी ही जी क्रिमिनल घटना जी आसा ताची चवकशी करची आनी जे कल्प्रीट आसात तांकां बेगीच्या बेगीन तुरुंगान घालचें अशी मागणी घेवन आज आमी हांगा मेळपाक आयिल्ले. आमी ताजें निवेदनूय आत्तां मॅजिस्ट्रेटाक केपेचे मॅजिस्ट्रेट जे आसात एक्झिक्युटीव मॅजिस्ट्रेट हांकां दिले आमी आनी आत्तां आमी केपें पोलीस स्थानकाचे निरीक्षक आसात तांकांय मेळटले आनी तांच्या कडेनूय विनंती करतले की हाजी बेगीनान बेगीन केस जी आसा ती रजिस्टर करून ताची चवकशी करची आनी जे गुन्यांवकार आसात ह्या सगळ्या घटने फाटल्यान जे लोक आसात तांकां अटक करची अशी आमची मागणी आसा. बरोबर. आत्तां दुर्दैवी अशी घटना प्रतिभाईन तर सगळें सांगलेलेच आसा तरी पण सांगपाक सोदता जे काल आमी आयज एक व्हिडिओ पळयलो तेतून भितर देवस्थानाचोच पदाधिकारी एक मनीस असो म्हणटा की खंयच्यान तरी गोरवां हाडटात आनी गोशाळेन दवरतात. हांव हे खास करून तेकाच न्ही पण असले विचार आसलेल्या प्रत्येक मनशाक एक सांगूंक सोदता कत्तलखान्यान वचचे परस वाचोवन ते खंय गोशाळेन आमी हाडून दवरतात. पण आनी जेन्ना देवळाचो आवार आसता देवळाच्या आवारान एक गोशाळा खऱ्यांनीच सोबून दिसता. जशें आमी म्हणटात घर जर असलें जाल्यार घरान दारान जशी तुळस सोबून दिसता न्ही तशीच एक देवळाच्या आवारान म्हाका दिसता एक गोशाळा खऱ्यांनीच सोबून अशी दिसता आनी देवळाकय एक पूर्णत्व अशें तेतून भितर येता गोशाळा असले कारणान. पण जर तर गोशाळा जर मोडूत काडपाची जर तर खंय तरी एक हें आसा. आयज आमी एक खऱ्यांनी मोठो मुद्दो आमी विचार करपाक जाय आयज जे संपूर्ण गोंयच्या लोकांनी ती तो कितें काय म्हटल्यार देवळाच्या आवारान जर तर ही गोशाळा आशिल्ली आनी देवळाचे म्हाका दिसता देवळाच्या आवारान आनी ही गोशाळा कोणी तरी येवन मोडली जाल्यार म्हाका दिसता द कमिटी ऑफ द टेम्पल शूड बी द फर्स्ट पर्सन टू गो इन द पुलीस स्टेशन एंड कंप्लेन बिकॉज तेंच्या आवारा भितर कोणी तरी येवन हांगा हे गुन्यांव केल्लो आसा आनी त्या गुन्यांवाचेर वचून कंप्लेन करचे परस म्हाका दिसता ते खंय तरी रिजनिंग जावपाक लागलें आसा. ही लोकांनी खंय तरी हेची खबरदारी घेवपाक जाय आनी विचारपूर्वक म्हाका दिसता हेजेर खंय तरी काम करपाक जाय. देवस्थान म्हणटकीर जेन्ना आमी श्री दामबाबाक जेन्ना नटमस्तक जातात आनी दामबाबाच्या नांवान जेन्ना आमी आंगाक गुलाल लावन घेतात तेन्ना आमकां इतकी व्हड एक वी फील लायक देर इज अ शील्ड अगेन अपॉन आवर बॉडी. जेन्ना आमी त्या विचाराचे मनीस आनी जेन्ना अशेंच त्याच देवळाच्या आवारान प्रांगणान भितर जर तर अशें जाता न्ही जाल्यार एक खूब दुर्दैवी घटना आसा. आनी जे लोक हेतून भितर 100-150 आसूं दी नाल्यार 1,500 आसूं दी जे लोक ह्या भितर हे गोशाळा मोडपाक भितर त्या दिसा आयिल्ले आनी जर तर तुमकां दिसत आसत की आमी हें करून खंय तरी सुटले आनी खंयच कोणाच्या हेतून येवचो ना जाल्यार सदांच याद दवरात देवाच्या दारान तुमी एक गायेक दुखयल्लो आसा. आमच्या भुरग्यांनी काल त्या शेडी पोंदाक पडलेली गाय आनी एक बारीकशें वासरू इंजर्ड जालें तेजेर ती शेड पडली ती मशिनांनी जेन्ना मोडली तेन्ना तेजेर पडली. तांकां सुद्दां काल आफ्टर ऑलमोस्ट 12 hours 12 वरां नंतर त्या गायेक भायर काडलेलो आसा. विचारपूर्वक करात कितें करता तें.